आमचो सांतिस्तेव ब्रिज आसा जो जुव्यां वयता पळय तो आनी दुसरे कडल्यान आमकां आनी खंयच्यान वचपाक वाट ना. स्पीकर सर हो मातसो सिरियस इशू आसा. स्पीकर सर जो तेजो मेन पळय खांबो आसा म्हणजे जुव्या सायडीच्यान तो खांबो ऑलरेडी सारको म्हणजे सरयो बिरयो सगळ्यो तुटोन आसा. लास्ट टायम फेब्रुवारीच्या 2 तारीख काय 9 तारीख अशें हांवें टीम आफयली PWDची. तेन्ना तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. त्यान पयलीं तेंच्यांनी काम केल्लें, पण काम कशें केलें स्पीकर सर, सुकती येतकीर ते जस्ट सायडीच्यान अशें म्हणजे कितें तरी तांकां ल्हान तो सकयल्यान भरून काडूंक जालो. तेंच्यांनी शॉर्टकट म्हणून मारून ते मातशें वयरूच काम केलां आनी जेन्ना सुकती येयली की सगळो खांबो दिसता आनी हे थंयसरले लोकल जे फिशरमॅन आसा ते डेली येवपी वचपी आनी तेंच्यांनी हांव स्वताक गेल्लो तेंच्या बरोबर आनी टिमूय आपयल्ली हांवें PWDची. तेन्ना तेंच्यांनी स्वताक पळयलां, कारण असो जर हात घालीत किंवा तूं एक रॉड घालीत जाल्यार संपूर्ण असो येता. जें पळय काम आसा तो केन्नाय कितें जावंक शकता आनी ताका मोठे मोठे होलूय पडलेले आसा, खड्डे पडलेले आसा. जाता तितलो बेगीन तो करचो पडटलो स्पीकर सर, नाल्यार मोठो कितें तरी अनर्थ जावंक शकता. प्रश्नाचें उत्तर दिल्लें आसा तुका कितें आनी स्पीकर सर उत्तर म्हणजे कशें विचारपाक तुका तेच सांगता स्पीकर कितें सर. अपेक्षीत आसा तुका स्पीकर सर जे केन्ना काम सुरू करतले, कारण कितें आतां आमची नोयनां सुरू जावपाची आहा, मोठी गर्दी जातली त्या सायडीच्यान यो वच करून आनी दुसरी खंयचेच आमकां हें ना स्पीकर सर. स्पीकर सर, जुवें ब्रिज एट सांतिस्तेव हो ब्रिज म्हणजे तसो पळोवंक वचत जाल्यार धाकटो कल्वर्ट कसो आसा पयलींचो हांवें पळयला. आमदाराच्या बरोबर हांवूय थंयसर गेल्लो पर्सनली. तेन्ना हांवें पळयलां की तेजी परिस्थिती जी आसा पळय न्ही ती तशी नाजूक परिस्थिती आहा म्हटल्यार जाता. आमी तेजो बेजीक प्रिलिमिनरी सर्वे केला, तेजें स्ट्रक्चरल हेल्थ मॉनिटरींग, बाकीचे तेजे रिपेर्स, रिहेबिलिटेशन आनी स्ट्रेंथन प्लॅन हो डिसायडूय केला. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आमी तेजो बीट डॉक्युमेंट जो आसा पळय न्ही हो जाता तितके बेगीन तेजो टेंडर काडटा आनी ताका रिपेर जो आहा पळय न्ही तो करता. पण म्हाजें मत आसा तो पळयल्या उपरांत आमदारान इनिशिएटिव्स घेवन आमकां सायडींतल्यान जागा दिवपाची गरज आसा, कारण ताका नवीन ब्रिज बांदपाची गरज आसा, कारण तेजी कंडिशन्स तशी तो लॉंग रन ब्रिज चलचो ना. त्या खातीर आत्तां थंयसर आमकां लँड एक्विजिशन केलें जाल्यार इट इज अ लॉंग टर्म प्रोसेस. जर कोणी इरेव्होकेबल किंवा लँड जर दिली जाल्यार तो ब्रिज रिपेर करूनय बी म्हणजे 2 वर्साच्या भितर बरो ब्रिज जो आसा पळय न्ही थंय करपाक जाता. सो दॅट यू टेक द इनिशिएटिव्स आनी सायडींतल्यानूच जे आसा दोशी सायडींतल्यान लँड एक्वायर करपाक किंवा तेंच्यो एनओसीज किंवा दिवपा खातीर तूं प्रयत्न कर, आमी दिता. हांवें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन म्हज्या PWDक दिलां. स्पीकर सर आमी जागो दिवपाक तयार आसा, कारण आमी सरपंच आनी बाकीचे पंच मेंबरां घेवन आमी थंयसर इन्स्पेक्शनूय केल्लें आसा. सो आमी जागो दिवपाक एनी टायम, पण जाता तितले बेगीन करूंक जाय तें काम. स्पीकर सर एकाच आनी एक म्हाजो क्वेश्चन आसलेलो अनस्टार्ट एलओकी नंबर 1 हो 16 तारखेक आशिल्लो. स्पीकर सर सेम हें आसा, कारण कुमारजुंवेचो जो आमचो ब्रिज आसा कुमारजुवा टू मार्शल आनी आमकां आनी थंय दुसरें आनी ऑप्शन कांय ना आनी तितून दिसाक अश्यो हजारांनी गाडी यो वच, बशी येता, ट्रक येता. स्पीकर सर त्याही ब्रिजाची सारकी कंडिशन सारकी वर्स्ट जाल्ली आसा. कारण स्पीकर सर ते जर कितें जर जायत आमी आतां करता करता फायली आमच्यो ऑलरेडी पास जाल्ली आसा, पण जाता तितली जर बेगीन, कारण मोठे मोठे हें पडले ताका खड्डे पोंचान, कारण आमी आतां आमचो सांगोड आसा आनी त्या ब्रिजार ऑलमोस्ट 3-4 हजार लोक त्या ब्रिजारूच रावता. स्पीकर सर आतां आमचो चवथीक 7व्या दिसाचो सांगोड आसा. सो त्यान पयलीं जर केलो जाल्यार आमकां पळय स्पीकर सर थंय कितेंय घडोवंक शकता, तें घडोवंक नाका. आमी म्हणटा डेली करया करया करया, पण हें जाता तितलें बेगीन जावंक जाय. स्पीकर सर ऑलरेडी फायल पास जाल्ली आसा, ते जर केलें जाल्यार आमकां खूब आदार जातलो. स्पीकर सर स्पीकर सर आमदार कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, आमदाराक खबरूय आसा, म्हणजे फायल कंटिन्युअसली तो ट्रॅकूय करता. जो कुंभारजुवा टू सांतिस्तेवचो ताजो दुसरो ब्रिज तोय रिपेरिंगाक येयला. जाला कितें म्हाका दिसता बाब राजेश आमदार जाल्या उपरांतूच तेणी ह्यो फायली सगळ्यो प्रोसेस करपाक सुरवात. खरें दोनूय ब्रिज तशे खूब वीक आसा, पण दोनूय ब्रिज जे आसा पळय न्ही हांव ताका एक एश्युरन्स दिता की पयलीं तेजे बेजीक रिपेर जितके गजाली करपाक जाय पळय न्ही वेळ पडला तसो पळोवंक वता जाल्यार ताजो त्या सांजाव हेज्या पयलीं आपलो सांगोडाच्या पयलीं मातशें कठीण दिसता म्हाका. तरी सुद्दां हांव पळयतां जर कितें जर मायनर रिपेर तुका ताच्या पयलीं करून मेळटा आसत जाल्यार तें दिता.